कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. देवाचे उतार आम्ही ऐकूया. उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वासाप. उपदेशक म्हणता व्यर्थ सुव्यर्थ सगळे व्यर्थ. कारण जो मनीस जाणवायन आणि बुद्धवंतकायन आणि हुशारकायन वावरला त्या मनशान आपणा कडे आसा ते सगळे ताचे खातीर वावरूंक नातलेल्याक सोडून वचूंक जाय. हे व्यर्थ आणि एक व्हड अन्याय. कित्याक सूर्यपोंदा मनशान कश्टान आणि मेहनतेन केल्ल्या सगळ्या वावरा वरवीं ताका कितें फायदो. ताचे सगळे दीस कंती भरीत, ताचें काम एक व्हड त्रास. रातचें लेगून ताचे मतीक समाधान ना. हे व्यर्थ. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आज आयतार त्या देखून देवाचें उतार हांवें वाचलें. आयचें पयलें वासाप. आज ऑगस्टाची 4 तारीख आनी आमी उडासा घाटचो सांत जॉन मेरी वियाने. आज प्रत्येक रितीन ह्या सांताचे वयर थोडो नियाळ आमी करया. वासपांत आमी आयकलें उपदेशक म्हणटा व्यर्थ सुव्यर्थ सगळें व्यर्थ. पूण आयसो सांत जॉन मेरी वियाने आपल्या जिणेद्वारे आमकां सांगूंक सोदता सगळें व्यर्थ न्हय, आमच्या जिणेक अर्थ आसा. उपदेश व्यर्थ व्यर्थ म्हणटा तरी आपल्या जिणेद्वारे संवसाराक दाखोवन दिल्लो सांत जिणेक अर्थ आसा म्हूण सांगलेलो सांत जॉन मेरी वियाने. आमी जाणा हो सांत ह्या जगाचो पात्रोन. प्रत्येक रितीन दियेसीच्या ह्या जगाचो पात्रोन म्हणून आमी जाणा विगारांचो पात्रोन म्हण आमी हाका म्हणटा. हाचें जिवन कशें आसलें? जॉन मेरी वियाने जल्मलो मेयाच्या 8 तारखेर 1786 1786 फ्रांसच्या लियोन लक्सरसच्या डाडिली म्हळ्यार एक दाकटुल्या हळ्ळेंत ताचें कुटाम सागोळीकरचें कुटाम, रैताचें कुटाम, सागोळेकार ते. त्या देखून एका दुबळ्या सागोळेच्या कुटुंबांत जल्मोन वाडुल्लो जॉन मेरी वियाने. दुबळो तरी ताका एक वृत्ती आशा आसली देवाची सेवा करूंक. सेमिनारीक भरती जावन एक ह्या जग जायचय म्हणून ताची आशा उमेद आनी उर्बा. आनी त्या देखून तो सेमिनारीक भरती जाता. तरी सेमिनारीचें शिकप ताका तितलें सोंपें जायना. सेमिनारींत लात्या भशेन सगळें शिकप आसलें आनी ही लाते भास ताका समजच नातली. त्या देखून सेमिनारींत उत्तीर्ण जावंक ताका मस्त कश्ट जालें. जायते पावटी ताका लातिनांत मार्क मेळनातले वरवीं आनी शिकप समजनातले वरवीं ताका फुडें धाडूंक ताचे तर बेद्दासर
फाटी मुखार पळयताले. तरी देवाची महिमांच म्हणून 1815 इसवेंत जॉन्मी आनी मेरिवियानीक वर्द मेळ्ळी. वर्द मेळ्ळ्या उपरांत 3 वर्सां सहायक विगार जावन 1818 इसवेंत ताका बिस्पान आर्स म्हणल्या एका ल्हानशा हळ्ळेक मस्त कश्टांच्या हळ्ळेक विगार जावन धाडलो. फ्रांसांत ती हळ्ळी मस्त पयस दुबळी आनी थंयसर वचूंक ही भोव कश्ट. ह्या फिरगजेंत विगार जावन 1818 इसवेंत 1818 इसवेंत तो विगार जावन गेल्लो. ताच्या मरणा पर्यंत थंयच उरलो विगार जावन 41 आनी 1 वर्स 41 इयर्स ही वॉज द पॅरिश प्रिस्ट ऑफ आर्स. 1859 इसवेंत तो अंतरलो. आर्स ह्या हळ्ळेंतलो लोक भवार्थान शेळेल्लो आनी ह्या भवार्थांत शेळेल्ल्या लोकांक उर्बेवंत करूंक जॉन मेरिवियानी मस्त पेसाडलो. भवार्थ जिवाळ करूंक ताचें प्रयत्न मस्त जालें. आनी कशें ताका हें साध्य जालें? 2 हतेरां ताणें वापरलीं. कसलीं 2 हतेरां? फिरगजीचो भवार्थ जिवाळ करूंक पयलें ताचें मागणें, पर्सनल प्रेयर, वैयक्तीक मागणें, आनी दुसरें ताची जिणये रीत, हीज लायफ स्टायल. ताचें प्रेयर आनी ताची लायफ स्टायल त्या फिरगजेंत तो जेवन आसतना लोक आपापिंच ताचे लागीं आयलो. भावार्थ जिवाळ जालो. त्या भायर ताणें अपुरबायचे शर्माव दिले. कसले शर्माव? देवाळच्या काकुळती विशयंत. आनी लोक चड आनी चड लागीं आयलो. त्या भायर कुंभसाराच्या सक्रमेंताक ताणें चड म्हत्व दिलें. चरित्रकार म्हणटात, ताचे बायोग्राफर म्हणटात, चड उणें 16 वरां हर एक दीस तो कुंभसारींत बसतलो खंय. पळया कुंभसाराच्या सक्रमेंताचो म्हत्व समजल्लो हो याजाक. जायत्या लोकांक न्हय, आर्स गांवाच्या त्या हळ्ळेच्या लोकांक मात न्हय, भायल्या लोकांकय थंयसर आकर्शीत करूंक लागलो. आनी जायतो लोक पयस जावन ह्या कश्टाच्या हळ्ळेक आयलो ताचे ता लागीं कुंभसार जावं. ताणें बसुल्लें तें कन्फेशनल कुंभसारीचें तें कदेल आनीकय आर्सांत आसा. हांव रोमान शिकता आसतना थोड्या वर्सां आदीं हांव आर्साक पावुल्लो आनी थंयसर तें कन्फेशनल खंय जॉन मेरिवियानी बसून कुंभसार करतलो की तें थंय आसा. मोन आनी भयणीनो, सादो पूण भक्ती भोंवत याजाक, भागेवंत याजाक जॉन मेरिवियानी ऑगस्टाच्या 4 तारखेर 1850 अंतरलो. पापा पियुस 9व्यान 1925 इसवेंत ताका सांत म्हूण पसारलो. ह्या वर्सा तो अंतरून 160 वर्सां जातात. 10 वर्सां पयलें म्हणजे 2009 इसवेंत हो सांत अंतरून 150 वर्सां जाल्ल्या संदर्भी आमच्या आदल्या पापसाहेबान बेनेडिक्ट 16व्यान तें वर्स 2009 वर्स याजकाचें वर्स म्हणून नमयारलें. आनी प्रत्येक रितीन याजकांनी आपल्या जिविताचेर नदर घालून उमेदीवन जाय जाय म्हणून, उर्बेन बरो जाय म्हणून ताणें उलो दिल्लो आसा. भावन आनी भयणीनो, जॉन मेरिवियानी विगाराचो पात्रोन. तर आज आमी आमच्या फिरगजेच्या विगाराच्या विशयंत थोडें समजून घेवया. आमची मंगळूर दियेसीस चड उणें 2.5 लाख कातोलीक आसात. 124 फिरगजो आसात. 279 दियेसीसचे याजक आसात. आनी सर ह्या याजकाचो पात्रोन जॉन मेरिवियानी म्हणटा आसतना आमी आमच्या आमच्या विगारां पासून, सहायक विगारां पासून
मागचें भोव गरजेचें. एक विगार आमकां भोव मोग आसा, आमचो विगार. तो एका फिरगजेंत धार्मीक मुखेली फिरगज कुटुंबाचो वडील, देवा आनी मनशा मदलो तो मध्यवर्ती. तशे तीन प्रमुख कायदे, देवाचें उतर परगटचें तो परगटणार, सक्रमेंत दिवन क्रिस्ती जिवीत तो पवित्र करता, आनी तिसरें गवळीक वावरान फिरगज घराच्या सर्वतोमुख अभिवृद्धे खातीर वावुरता. हे तीन तशे कायदे. भोवन आनी भयणीनो, विघाराच्या जिनयेचेर, देसीच्या पाद्रेबाच्या जिनयेचेर एक नदर मारया. पळया कुटुंब सांडून ते एक सुरी जिणे जी येतात. आमी कार्मेलेंत समुदायांत जियेता, कम्युनिटी लायफ म्हणटा, पूण विघार एका फिरगजेंत, एका इगर्जेंत एक सुरो रावता. तर ताणें एक सुरपणाची जिणे जियोंक आसा. जाय तो फिरगजेंत वावर करता, तरी कांय एक ताप आयलो, भलायकी बरी ना, एक उदक दिवचे समेत गत ना. जायतो वावर केल्लो एक विगार रिटायरमेंट जाल्या उपरांत, निवृत्ती जाल्या उपरांत निवृत्ती घरा येता, जुजे वास होम आमच्या दियेसींत आसा. जायतो वावर केल्लो विगार ते आसात, पूण तांकां पळोवंक येवचे कितले जाण आसात. पळया एका विगाराची जिणी. जायते पटी आमी दुर्स जातां, हिंजितां, निंदा करतां, तरी पळया एका विगाराचें जिवीत कितलें कश्टांचें. आनी जर एका विगारान ताचें जिवीत संतोशान उर्बेन सारूंक जाय, दोन संगती भोव गरजेच्यो. देवा लागीं संबंद आनी लोकां लागीं संबंद. देवा लागीं संबंदाक आमी म्हणटा मागणें, जावंक परो ताचें वैयक्तीक मागणें, ताची ब्रेवियरी, हें भोव गरजेचें. आनी अन्य एका वटेन लोकांचो मोग, तो लोकांचो विगार. आनी लोक तसो मोग करता, तो लोकांचो मोग करता. जर मागणें वैयक्तीक मागणें ना तर सुखी धाड समस्ये जायते येतात. मनशाचो मोगी तो न्हय, लोकांचो याजक तो न्हय, तर लोकां तावन हिंसोणे दुरसोणे मेळटात. विगारांतय आमचो मनोभाव कसलो? जायते पोटी आमकां विगाराचो उडास येवचो आयतारा मिसाक वयतासतना मात्र जायते पोटी, ह्या कांय सर्टिफिकेट जाय, या कांय वॉल आसा, या कसलो एक सक्रमेंट गरज आसा, त्या वेळार मात्र विगाराची गरज. आनी विगार कांय इल्लेशें सड उणें उलयलो तर खदने पुटलेंच, फाटल्यान उलोवणें सड आनी सड आसता. ह्या वेळार आमी समजून घेवंक जाय, जर विगार आमकां आयतारा मात जाय गी, या ताचे थंय आमी संबंद दवरूंक जाय, लक्षिल्लो संबंद दवरूंक जाय, ताचें बरेंपण आमी समजून घेवंक जाय. उडास आसा म्हाका, हांव ल्हान भुरगो आसतना खंयच्या फेस्ता परबेक ह्या उरल्या दिसांनी घरा कांय पोळी केली जाल्यार, म्हज्या आवयन म्हणजे आसलें पयिल्लें पोळी, आमी घरा केल्ली पोळी विगाराक दांडोवंक आसली, आनी विगारान कांय एक चॉकलेट दिल्यार आमी काणून पाटी येवचें. पळया आमच्या मलगड्यांचो मनोभाव भोव अपुर्बायेचो आसलो. घरांत कांय फेस्त आसतना, घरांत कांय संभ्रम आसतना ताचो एक ल्हान वांटो विगाराक येता. कित्याक विगार आमच्या कुटुंबाचोय सांदो म्हूण समजून घेतात. पूण आज आमी कितले पावटी विगारा विशीं चिंत्ता, पाप बावडो विगार तो एकलोच तूं जेवता, आमी हांगा कुटुंबांत संभ्रम करता. विगाराक फेस्त संभ्रमा दिसा हर एकल्या घरा वचूंक जायना, तरी पळया मलगड्यांचें चिंतप, भोव अपुर्बायचें चिंतप, हें विगारी आमच्या कुटुंबाचो सांदो म्हणून समजून घेवचें. आनी एका कुशेन विगाराक सहकार दिवचो. विगार जायते पावटी फिरगजेच्या सर्वतोमुख अभिवृद्धे खातीर वावुरता. ताच्या फायद्याक न्हय, बगार फिरगजेच्या फायद्याक ताका बरी सलाह सुचना दिवची. जर तो कितें चुकोवन पडटा, प्रायवेट रितीन पर्सनल ताचे कडेन सांगचें, फाटल्यान उलोवच्या बदलाक, शेजाऱ्यां कडेन दुसरोच्या बदलाक
विगारा लागीं वैयक्तीक रितीन मेळचें. खंडीत एक बरो विगार हें बरें सुचन आयकतलोच. भोंवर आनी भयणीनो, विगार ह्या सहायक विगार फिरगजेच्या उदरगते खातीर वावुरता आसतना आमचो मोठो सहकार भोव गरजेचो. म्हणटा आसतना विगारांनी ताची ड्युटी ताचे कायदे पाळी जायच. तो आमच्या कुटुंबाचो सांदो तर खंडिताने आमच्या कुटुंबाची भेट करी जायच. म्हाका उडास आसा आमी ल्हान आसता आसतना विगार दोरे उतरोवन आकडे उतरोवन घरां भेटो करच्यो. बेंगलोर दिएसींत थोडे वर्सां आदी हांव एका फिरगजीचो विगार जावन आसलो आनी म्हाकाय इगर्जीची रेस्पोन्सिबिलिटी दिल्या उपरांत चड उणें 200 कुटुंबां त्या फिरगजींत आसलीं. हांवें लोकांक कशें सांगिल्लें, आयतारा दीस तुमी सगळ्यांनी म्हज्या घरा येजय, म्हणजे इगर्जेक येजय. आमी सांगाता मीस पेटोवचें, सांगाता संभ्रम करचो, जेजूचें मांस आनी रगत आमी वांटून घेवचें. म्हूण सोमारातावन सनवारा पर्यंत हांव तुमगेर येतां. खंयच्या घरा म्हूण सांगना, घरची भेट करतां. आनी हांव विविध घरची घरांची भेट करतालो. आनी अशें विविध घरांची भेट करता आसतना खंयच्या घरा म्हूण हांवें पयलें सांगू नासले वरवीं कसली तयाराय थंय नासली. बदलाक थंयसर वेता आसतना बसोंक एक कदेल ना. जर हांवें सांगलें जाल्यार बायलीं कदेलां कांय हाडून दवरते आसले ते कदेलां नात. हांवें बसयत जर धरणीर बसयत ते कुच पटी गडबडटले विगार धरणीर बसचें. हांवें सांगलें तर तुमकां धरणीर बसोंक जाता तर म्हाकाय धरणीर बसोंक जाता. लोकां थंय संबंद चडटा एक विगार घर भेट करता आसतना. त्या भायर त्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी म्हाका तांचे समस्ये सांगची गरज नातली. कित्याक हांव त्या कुटुंबाची भेट करता आसतना समस्ये समजातले. अशेंच फिरगजेच्या हर घरांनी हांव भेट करता आसतना त्या फिरगजेचे समस्ये समजूंक संपे जाताले. आनी ह्या वरवीं म्हाका ग्रेस्त कुटुंबांनी दुबळ्या कुटुंबांक सहाय्य करूंक, दुबळ्या विद्यार्थीक थोडे इगर्जेचें मुखेलपण घेतलें, थोडे ग्रेस्त मनीस कुमो करूंक, एकामेकां तांकां संबंद रुपीत करूंक म्हाका साध्य जातालें. आज जायत्यांचे आक्षेप आसा, कित्याक आमचे विगार घर भेटो करिनात म्हणून. हें हांव ओपून घेतां, जर आमी घर भेटो केले तर जायते आमचे फिरगज घरांचे फिरगज कुटुंबाचे समस्ये उणें जातात. आनी दुसरें, जायते पावटी आमी जाणां फिरगजेंत फिरगज बांदपांक चड म्हत्व दितात, काट्टोणांक चड म्हत्व दितात आनी फिरगज कुटुंबाक चड म्हत्व दिनात म्हणून जायते पावटी तरणाट्यांनी आक्षेप उचारलो आसा. ह्या वेळार विघरांनी एक तांच्या गमनान दवरचें भोव गरजेचें. तांचें प्रामुख्य कर्तव्य फिरगज कुटुंबांची, फिरगज काट्टोणांची न्हय, फिरगज काट्टोणां फिरगज घरांनी बांदी जाय. पूण फिरगज विगाराचें प्रामुख्य कर्तव्य फिरगज कुटुंब बांदचें. जर फिरगज कुटुंब बांदलें तर आमची लांब लांब एनाउंसमेंटां उणी जातात. बदलाक फिरगज विगार घर भेट करता, आमी फिरगज कुटुंबाचे सर्व सांदे आमच्या वडिला सांगे वावुरता. आनी त्या देखून आमचें फिरगज कुटुंब एक मोगाचें आनी एकामेकाच्या संबंदान रुपीत जाल्लें कुटुंब जाता. भोंवर आनी भयणीनो, आमी आमच्या विगारांक सहायक विगारांक उल्लासोवचें, तांकां अभिनंदन पटोवचें ह्या दिसा भोव गरजेचें. जायते फिरगजेंनी हांवें पळयलां, जर आगोस्टाची 4 तारीख हप्त्या मदें येता तर आयतारांचे उपाध्यक्ष मुखेलपण घेवन सगळे फिरगजगार विगाराक अभिनंदन आनी उल्लास पटयतात. हें आमी करी जाय, कित्याक वर्साच्या एका दिसा आमी उक्त्या रितीन आमच्या विगाराचो, आमच्या सहायक विगाराचो आमी उपकार भोंवडूं जाय, तांकां एप्रिशिएट करी जाय, तांकां अभिनंदन पटय जायस. कित्याक निस्वार्थी तांची जिणी आमचे खातीर फिरगज कुटुंबाच्या उदरगते खातीर ते वावुरतात. त्याच बराबर तांचे खातीर आमी मागचें वाजपी, आमच्या आमच्या विगारा खातीर आमी मागोंक जाय, सहायक विगारा खातीर दिसच्या पदरेबा खातीर सर्व ह्या सांगा खातीर आमी मागोंक जाय. ह्या भोवा पुरबायेच्या दिसा जॉन मेरी वियानी ह्या संताच्या फेस्ता दिसा सर्व विगारांक आमी अभिनंदन पटयतां. तांच्या पात्रोण संताची
बेसावां मागणें तांकां आमी बसयता आनी अशें आमच्या विघरांनी करची सेवा. देवाचो मोग आनी एकामेकाचो मोग तांणी तो करचो निस्वार्थी रितीन देवाक मान वसरको जावं दी हें आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक बरो दीस मागता. बालका वंदन तुका बेसावामचे गाव वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो बेसावामचे गाव वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो येशू बालका.